भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. कीर्तनान 22:1 ओळी 20:4 ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. साम चॅप्टर 31:24 म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. परतून म्हणटा पळया सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. धैर्य घेया आनी थीर रावा. धैर्य घेया आनी थीर रावा. दोन संगती एक धैर्य घेवंक जाय आनी थीर रावंक जाय. थीर रावंक जाय. ह्या सकाळीच्या वेळार आपुरबाईचे उतार आमकां म्हणटा की जण एकल्यांक डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 31:8 दिवती नेमान 22:1 ओळी 8 म्हणटा की सर्वेस परस तुज्या मोकल्यान वेतालो तो तुजे सवय आसतलो आनी तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. तो तुका सांडचो ना. तो तुका सांडचो ना. तो तुका सांडचो ना. कित्याक आमचो देव आमच्या सांगात आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार प्रत्येक ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या. इकडे आमचे दोळे जातालो दंप्या मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवासता कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. बापा तुजी पयली भासोणी जावन आसा. तूं आमच्या मुखलान वेता म्हळाय आनी सोडून घालचो ना आनी सांडचो ना म्हूण तुवें भासयलें बापा. बापा हर एक दीस आमकां सांडिनाय आनी सोडिनाय त्या तुज्या भासोण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाखणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मगाचे न्हू सकाळीच्या वेळार एक ल्हानशें मोटवें देवाचें उतार आमी जण एकले न्ही आळया. पण होसाया प्रवाद्या पुस्तकान 22:6 ओळी 1 आमकां म्हणटा इकडे आयकया आमी. येया आमी सर्वेस्पराची वचोया. येया आनी सर्वेस्पराशी वचोया. कित्याक ताणें आमकां फाफशिल्यांत. कित्याक ताणें आमकां फाफशिलात आनी तो आमकां बरी आनी करतलो. तोच आमकां बरें करता. जायते पडे म्हणटा आमी देवान म्हाका दिला देवान म्हाका ही पिडा दिला देवान म्हाका कश्ट दिला. तर देवान दिला जाल्यार आमी देवा लागींच वचूंक जाय. हांगा होसाया प्रवादी पुस्तकान बापूर म्हणटा परतून वाचच्या आयज होसाया चॅप्टर
6:1 वाचूया आमी. येया आमी सर्वेस्पराशी वचुया येया आनी आमी सर्वेस्पराशी वचुया. कित्याक ताणे आमकां फापशिल्ल्यात कित्याक ताणें आमकां फापशिला, ताणें आमकां फापशिल्ल्यात ताणें आमकां फापशिल्ल्यात आनी मुखार म्हणटा आनी तो आमकां बरी करतलो, आनी तो आमकां बरी करतलो आनी तो आमकां बरी करतलो बरी करतलो. ताणें आमकां मार दिल्यात, तोच आमचे गाय बांदतलो, तोच आमचे गाय बांदतलो तोच आमचे गाय बांदतलो. आपुरबाईचे उतार म्हणटा. परतून बरो सेंटेन्स परतून बरें आयकून वाचया आमी. येया आमी सर्वेस्पराशी वचुया वचुया. कित्याक ताणे आमकां फापशिल्ल्यात ताणें आमकां फापशिलात आनी तो आमकां बरी आनी करतलो. तो आमकां बरी करतलो. ताणे आमकां मार दिल्यात ताणें आमकां मार दिल्यात, तो आमचे गाय बांदतलो. तोच आमचे गाय बांदतलो. तोच आमी जायते बोटी कितें पळयलें म्हणटा देवान आमकां दिला, देवान आमकां दिला, देवान आमकां. जर देवान आमकां दिला जाल्यार आमी देवा लागीं वचूंक जाय. जर कश्ट खंयतून आयले जाल्यार आमी आखरी आमी देवा लागीं वचूंक जाय. म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या जिवितांत दिल्ले कश्ट देवातून आयले वयसल्यार ताचे विशयांत वर्ती एक मांडावळ आसा. एक दीस जैता व्हरून पावयतलो तोच देव आमकां. एक ल्हानशी काणी हांवें एक आयकल्ली अशी आसा की एक घोड्या सवाराचो व्यक्ती घोड्यार बसून त्या घोड्याक मारतलो मारतलो मारतलो. घोडो धांवता धांवता आनी म्हणटा एक घोडो कित्याक इतले म्हाका मारते धनिया, इतले कित्याक म्हाका मारते क्रूर रितीन. ताका धनी म्हणटा खंयी इतल्या क्रूर रितीन तूं कित्याक मारता म्हळ्यार ह्या रेसांत विन्न जायचे, ह्या रेसांत विन्न जायचे. त्या खातीर हांव तुका ह्या रेसांत मारता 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 कित्याक तूं विन्न जायचे म्हणून. म्हाका न्हू आमच्या जिवितांत थोडे पडे मार पडटा, कश्टाचे जावं फ्रो, दुखाचे जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचे कित्याक आमचो मालीक आमचो धनी हांवें ते विन्न जायचे म्हणून हर एक कडेन ताची खुशी, ताची आशा, ताची मांडावळ. तुवें विन्न जायचे. दुसऱ्या मार पडना कित्याक पण तूं विचारते जावं फ्रो विन्न तुवें जायचे म्हणून देवाक आशा आसा. जैत तुवें जण घेवचें म्हणून देवाक आशा आसा. त्या खातीर देवाक गत्त आसा, देवाक कळीत आसा तुवें विन्न जायचे. त्या खातीर आमी जायते देवा म्हाकाच कितें इतले मार पडटात, तांकां कांयच ना, ती गम्मतेन आसात. तांची भुरगीं भायल्या गांवांत आसात तशें अशें जायते कितल्याय पावटी इवन कितें कॉल आयिल्ले म्हणून हांवें आयकल्लें आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या घोड्यांनी सेम चिंतले जावं फ्रो उरले घोडे जावं तो मालीक तितलो मारिना, म्हाकाच कितें म्हजो मालीक मारता. कित्याक म्हणल्यार वर्ल्डान तुजो रेस तुवें बऱ्या रितीन धांवाचें, मात्र न्ही तुवें विन्न जायचे, तुजो फोटो पेपरार येयचे जावं फ्रो ही मालिकाची आशा आसती. त्या खातीर मारतलो मारतलो तुवें घोड्याच्या त्या रेशीन तुवें विन्न जायचें म्हणून. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या आयज जिवितांत सैम प्रॉब्लम्स कश्ट देव येवंक सोडटा. कित्याक म्हणल्यार तुवें घट जायचें आनी तुवें जैत सोडून घेवचें. घट जायचें तुवें विन्न जायचें. प्रत्येक तरान ऑस्ट्रेलियांतून म्हज्या मोगाचें न्हू 4-5 म्हयन्या पयले एका भयणीन म्हाका फोन केल्ले आनी भयण भुरग्यां म्हणा लागले की ब्रदर हांव 26 वर्सांची, घरांत समस्या आसा म्हणून हांगा मास्टर्स हांगा स्टडी करूंक आयली, मात्र न्ही की हांगा आयिल्ल्या दिसा समस्या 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 इतले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयले की अरे एक दिसा तुजें मागणें पळोवन आसलो, मागणें पळोवन आसली. बट एकत हांव चिंत देवा म्हाका कित्याक हे समस्या, गांवांत आसा कुटुंबाचे समस्या, मम्मी डॅडीचे समस्या, हांगा आयल्यार सगळ्या सरावंडींग समस्या. कित्याक कित्याक कित्याक. बट एक ब्रदर सलवणी वय सलवणी हे कितें की भितर अशें भोगतालें. कित्याक म्हणल्यार कितें तरी देव म्हज्या जिवितांत म्हाका दाखोवन दिता. इतले समस्या येवंक न्ही लास्ट म्हणजे समस्या अशें आयले म्हज्या जिवितांत म्हजें नांव पाड करूंक सुरू केलें एका व्यक्तीन. कित्याक म्हणल्यार ताची आशा खातीर हांव वळख जायना त्या वेळार हांवें एकच म्हजी एम आसता की जैसण घेवची म्हणून. तसल्या समस्याच्या वेळार देवान म्हाका आदार दिलो, धैर्य दिलें, बळ दिलें. ह्या सगळ्या कश्टाच्या उपरांत हांवें एक दीस देवाला विचारलें, देवा सदांच म्हज्या जिवितांत समस्या, ल्हान तो समस्या कित्याक. त्या दीस म्हाका मोती कशें भोगलें की देव म्हज्या जिवितांत कितें तरी करूंक आशेता. ब्रदर देवान त्याच गांवांत म्हाका वंस सुपारलें. कित्याक म्हणल्यार ज्या कंपनींत हांव काम करता ते जायते ऑपोजिशन आसले, ते कोणाकी सारकें काम करूंक जायनासलें.
ह्या फाटल्या कश्टा वरवीं हांव स्ट्रॉंग जाल्लें आनी थंय गेल्या तक्षण ताज्यांनी वर्ते समस्या येयले त्या समस्ये मध्ये हांव स्ट्रॉंगली उबें रावलें प्रत्येक तर म्हजो बॉस म्हणून लागलो तूंच फर्स्ट चेडूं हे सगळे समस्या फेस केल्ले त्या खातीर तर आमी सॅलरी इन्क्रीज केली मात्र न्ही बऱ्या पोस्टार म्हाका दवरलें म्हज्या मोगाचें न्हू त्या भुरग्याची बापुरबायची टेस्टमनी ते म्हणा लागले की फाटल्या दिसांतून कितले समस्ये वयर हांव जैत व्हरून गेली लास्ट म्हाका जैत मेळ्ळें म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत तशेंच समस्ये आयिल्ले म्हण विशयांनी हांगा देवाचे उतार म्हणटा की बापुरबायन कीर्तनांत 17:1 साम चॅप्टर 71 वर्स 20 आमकां म्हणटा इकडे वाचचे आमी जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक जायते आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय परतून वाचचे जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें जायते आनी म्हाका कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय मुखार तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलो तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय तरी तू म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय जिवीत देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें न्ही हे भुरगे म्हण जेन्ना ऑस्ट्रेलिया गेल्ले दिसता समस्ये ल्हान तो जिवितांत समस्ये सगळे वेळ सोसून वेले ब्रदर बरो तरणाटो म्हज्या फाटल्यान पडलो म्हाका बुलोवंक लागलो ताच्या बुलोवण्या वळाक जायना म्हणून म्हजें नांव तेणें पाड केलें तांतूय हांव शांत रावलें देवाक उलो मारूंक सुरू केलें ना आयिल्ले समय सोसून व्हरता लास्ट देवान म्हाका बऱ्या कंपनीन काम दिलें त्या कंपनीन इतले प्रॉब्लेम जिवितांत तेज्यानी वर्ते प्रॉब्लेम त्या कंपनीत आयले तेन्ना हांव भियोंक ना थीर रावली बॉस म्हणा लागलो की फर्स्ट भुरगे तूं ह्या कंपनीन स्ट्रॉंगली उबें रावल्लें कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी म्हज्या जिवितांत समस्या येवन हांव स्ट्रॉंग जाल्ल्या कारणां खातीर त्या कश्टा मध्ये नीट उबें रावंक हांव सकले परतून वाचया साम 71 वर्स 20 परतून वाचया आमी जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय मागीर पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय पृथ्वेंतल्या पाताळांतलो परतून तूं म्हाका वयर काडटलोय म्हज्या मगाचे सगळे सेंटेन्स म्हणटा की आमकां देवान मात्र आमकां वयर काडूंक जाय त्या खातीर आमचे कश्टार आमी चड ध्यान दिवचें नाका ध्यान दिवंक पडटा कित्याक कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां जायते आणकी कश्ट मारता देवा कित्याक म्हणून जाल्यार वयर काडचे आमच्या देवान जावन आसा डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 39 द्वितीयनामान 22:2 ओळी 3:9 एकडे वाचचे आमी देखून पळय आता हांव आनी हांव मात्र देखून पळय आता हांव आनी हांव मात्र म्हजे भायर ना दुसरो कोणूच देव भायर ना दुसरो कोणूच देव कोणूच तुज्या आदारा पावचो ना एकलो हांव आनी हांव मात्र मुखार जीव काडतलो आनी जीव दितलो हांवच तो जीव दितलो देव हांव जावन आसा जिवीत दिवचो देव हांव जावन आसा हांव तुजो जीवदातर जावन आसा त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां जर देवान आमकां कश्ट येवंक सोडला जाल्यार आमी देवा लागीं सोसूंक जाय देवा हे कश्ट म्हज्या जिवितांत आयला जाल्यार कश्टांतल्यान परतून वयर काडूंक तुज्यान मात्र साध्य आसा जॉब चॅप्टर 5 वर्स 18 पळय जॉबाच्या पुस्तकांत 22:5 ओळी 18 आमकां म्हणटा की कारण तो घाय करता कित्याक कारण तो घाय करता पूण ते बांदता तो बांदता उडास तोरा आसने फलाने परवा तो बांदले गाय ते हमेशा पेकतले ताणें बांदले गाय हमेशा पेकतले परतून थंय गाय जावचो ना त्या खातीर कित्याक घाय केले म्हण विचारच्या बदलाक कित्याक घाय म्हज्या जिवितांत जाला म्हण विचारच्या बदलाक गाय बांदतल्या सांगाता एक सवरावया आमेन गायनान भाग घेवया त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास आनी म्हणया म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा परत म्हणया सकाळीच्या वेळार जेजू म्हज्या देवा वैसुया
जेजू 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 म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. सकाळच्या वेळा साम 121 सगळे आमी विश्वासान आणि बावरतान उसारया. त्या सोम्याक आमी ह्या वेळा अर्घ दिवया आणि म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ हांगा आशिल्लो टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ताची भलायकी बरी नासली, तो एडमीट आसलो. ते दाडा हांवें दिवान मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. हांवें तें रिपीट केलें. आतां तो बरो आसा. तशेंच आमच्या घराचें काम देवान बऱ्या तरान पंथा पावयल्ल्याक देवाक जावं पदवी मान आनी होगळाप. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या दिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमान जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एक म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी एक दीस पडून तिका हॉस्पिटलाक व्हेल्लें. हॉस्पिटलाक व्हरतना तिका तेजो पांय फ्रॅक्चर जाला म्हूण सांगून डॉक्टरान सांगलें. ते दाडा तिका सर्जरी जायची म्हणलें. तिचे पुरा ब्लड टेस्ट पुरा करतना तिका शुगर आसा म्हूण कळ्ळें. ताच्या उपरांत शुगर नॉर्मलाक आयल्या उपरांत डॉक्टरान तिका सर्जरी करता म्हणलें. 2-3 दीस जाल्यार शुगर नॉर्मलाक येवं नाटली तिची. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी रिपीट करनासलें. तशें मागीर 3 दिसा उपरांत तिची सर्जरी जाली. डॉक्टरान ती सर्जरी मेजर सर्जरी म्हूण सांगली 3 घंट्याची. ताच्या वांगडा आमकां इल्लेशें भिरांत जाली. आमी देवा कडेन मागून आसलें. देवा तुका आसा दी म्हणलें खंयचें ना. डॉक्टरान 3 घंट्याची म्हळ्यार तुका 1 घंट्याची करची, तितली सकत तुका आसा देवा म्हूण सांगून आमी चिंतून आसलें. ते दाडा हॉस्पिटलांत डॉक्टरान ताका मागीर ओटी भितर आपोवन येलें. व्हरून जाताना म्हजे भयण ते मम्मीची केर काडून रावून आसले. डॉक्टर 1-1.5 घंट्यांनी तें ऑपरेशन मुग्दोन ऑपरेशन पुरो बरें जालां. ती बरी आसा. फाल्यां सकाळीं आमी तिका ICUतान वॉर्डाक शिफ्ट करता म्हणलें. तशेंच दुसरे दीस तिका वॉर्डाक शिफ्ट केलें. तशें तिचें ऑपरेशन मेजर म्हणलें देवान धाकट्या इल्ल्या वेळान फावो केल्ल्या धन्य देवा तुका काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच आमचे बसत मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. जाणेकले म्हज्या मोगाचे न्हू. आमचो हात आमी उक्ते दवरया वेळा माग्या वेळा विशेष रितीन सोमेची दैवीक काकूत अनुभव कर. माग्या वेळा सोमेची कृपा आज ह्या वेळा अनुभव करया. व सकाळीचो वेळ सोमेच्या हातान आमी सरेंडर करया. सोम्यात तुज्या भाई दुसरो देवच म्हाका ना. तोच विश्वासी, तोच दयाळ, तोच काकुळटा जावन आसा. आज आमचे जिवीत कितेंय आयल्यार ताका पयस करूंक कळीत आसा. आनी थोडे विशय आमचे जिवीत आयिल्ले कश्टांत आमी स्थिर रावया, दृढ रावया. कित्याक तो आमकां आनीक घट करता. सोम्या आज कितली भावभणी कश्टांतल्या संवसारांत आसा. दुका गळोन आसा, अस्कत काही सांपडल्यात, इराराई भोगून आसा. ह्या जाणेकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. तुज्या दैवी सक्तेन भर सोम्या, तुज्या काकुतीन भर सोम्या. मागता सोम्या प्रत्येक तरान ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाचे तोणीर आसल्या, लास्ट स्टेजर आसल्या, जावं फुरो आज डुप्लिकेट येतल्या, जावं फुरो आज कोणा येला मातसो नोटीस आयला, कोणा काम ना, प्रत्येक तरी विजा ना, विंगड समस्येक वळख जाला. कितले बरें पेटिशनां बरोवन घाला, कितले बरें कश्ट आसा. म्हज्या सोम्या जणेकल्यांची काकूत कर.
तुझी कृपा तांचे देवय तुझ्या स्पिरितान बोर अभिषेक नॉइंट कर जेजू तुझ्या वर्त्या पदव्यान बोर आयसो दीस सोलोन वरू आमकां जाय जाली कृपा बळ सगळ्यात लाभय सोम्या आज कोणी कठीण मारेकार पिड्यान आसा ताका आपोड सोम्या आयचे दिसा कित्याक वो दीस उद्याला म्हणून निराश म्हणून असल्या बाबणीचे तुझी कृपा देवय म्हणून तुझ्या लागी परत येऊन मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो दीस जावन दी आमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कोरपेसो विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. मंगळारा प्रत्येक तरा रिणाक सांपडल्या खातीर मात्र न्हय की सोलवणी अनुभव करून घेतल्या खातीर विशेष रितीन आराधनान मागया. बिजनेस लॉस जाला विंगड समस्या वळख जाला तांचे आनी मंगळारा जावन 7 दीस मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार आयतार सोमार 7 दीस म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या बो पवित्र काळजाच्या तेरसान आमी मागणे आराम करता म्हणल्यार पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार जेजूच्या बो पवित्र काळजो तेस आमी सुरू करता. तशें दैवीक असो तेसी आसा. डिकन इवन यासक ह्या सुत्र आसतले ह्या 7 दिसी विशेष तिने मागया आनी सोमेची काकूत येवकरिस्तांची पदवी आमी जणकली अनुभव करया. त्या जेजू सांगात रावया. त्या जेजू थंय दैवी सकत अनुभव करया. अशें मोगाचें येवकरिस्ताच्या त्या किरणान भलायकी आमकां जणकल्यांक मेळटा. तशेंच ब्रेस्तारा 1 वरां तावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून सुमार म्हज्या मोगा त्या दिसा कावन्सिलींग आसतलें ते कोणाक वेग घेवंक कावन्सिलींग येया आनी अर्दे दिसाची रिती रे बरी म्हळ्यार प्रत्येक तरा कंटिन्यू हांगा विनवणी पवित्र सक्रामेंट एंटायर टीम हांगा कंटिन्यू विनवणी पवित्र सक्रामेंत करतले. परतून 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष रितीन म्हज्या मोगा 7 ब्रेस्तारा जेरिको एडोरेशन आमच्या जमतीन या आमच्या प्रे ग्रुपान आसतले. त्या खातीर काय बॉम्बे आसात कोण तुमी येवंक ट्राय करा. मागीर आमी सगळ्या रितीन ह्या दिसांनी जायतो कश्टा वळख जाला विजा ना काम ना पिडेन आसा हे जणकल्या बावणीतर मागया. तशेंच आमची विनालयाची रेसिडेन्सी रिट्रीट 26, 27, 28 ह्याच म्हयन्यात तुमची नांवां वेगळी तुमी दाखल करा. आमेन. प्रत्येक तरान परतूनच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव गोंयांतसून डॅनिस उलयतां. हांव म्हजें एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजें टेस्टिमनी जावन आसा आमचें घरचें डॉक्युमेंट जावन आहलें तें आमचें एका एजंटाडे आमी तें करपाक दिलें. तें ताणें करून दिता म्हणून आमकां सांगलें. ताणें करता म्हणून सावन आमचें डॉक्युमेंट ताणें कांयच करूं ना. वर्स जालें तरी पूण करूं ना. मागीर आमी ताजेर पेपर घेवन आमी एक दुसऱ्या एडवोकेटा फुडें गेलीं. ताजेर टिचेट जालें. तिणें आमकां एमावंट सांगलो. आमी ओके एमावंटाक आमी एग्री जाल्या दिता म्हूण सांगलें आनी तिणें आमकां करता म्हूण सांगून वर्स जालें तरी पूण कांयच आजून कांय करूं ना. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. आमकां देवाचें उतर ताणें दिलें. तें देवाचें उतर आमी 3 वरां मागणें सदांच मागतालो. सकाळच्या मागण्यार रातच्या मागण्यार सदांच हांव मागतालो आनी आमी मागोन तें थोड्याच दिसांनी 10 दिसां भितर आमकां बरी खबर मेळ्ळी तुजे पेपर जाले म्हणून. हांव ताका लागून देवाक खालसंतान आर्गान आनी वगळाव बेडतां. थँक्यू तुका जेजू. म्हज्या खालसंतान तुका आर्गान आनी वगळाव बेडतां. तशेंच दिवान मासी ग्रुपाक लुइजा गोंयांसान उलयतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया म्हणटा. हांव कांय म्हयन्या पयलें बरें नासलीं तेन्ना म्हाका युरीन इन्फेक्शन जाल्लें. तेन्ना म्हाज्या चेडवान ब्रादर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी तेणी देवाचें उतर दिलें. तें देवाचें उतर वाचून हांव आतां एकदम बरी आहा. सोम्या जेजूक आर्गां महिमा दिनवास दिता. तेच भाशेन ब्रादर प्रकाशाक आनी तेचे टिमीक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देवा तेचें उतर आयकून म्हाका बरें दिसलें आनी म्हजे भाशेन आसलेल्या सगल्या भाव भयणांनी उतर तेचें आयकून तांकांय बरें पडलां. हांव देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव आयडा म्हज्या पप्पाची आनी मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. मम्मीक टेस्ट करतना कळोन आयलें की तिका हार्टाचें प्रॉब्लेम आसा आनी 3 म्हयन्या भितर तिका बेगीन ऑपरेशन करी जाय म्हणून. ती शुगराक इन्सुलीन खावन घेतली, बीपीच्यो गुळयो आनी थायरॉयडाच्यो गुळयो ती खावन घेतली. तशें आमकां मस्त टेन्शन जालें की तिचें ऑपरेशन कशें करूंचें गे म्हणून. आमी ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनाशिल्लें.
आनी मम्मीचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें. 2 दिसां उपरांत डॉक्टरांनी सांगलें की मम्मीक निमोनिया जाला म्हणून. तशें ती परत्याक ICUत आसली. आमी देवाचेर भरवंसो सांडूंक ना. आमी सगळ्यां देवाचें उतर सदांय वाचतल्या आनी आमी देवा कडेन मागतल्यांक बेगीनच मम्मीक आमच्या गूण कर म्हणून. आनी मम्मीक देवान गूण केले आनी मम्मी बरी आसा आतां. त्याच टायमार मम्मी ICUत आसली आनी आमकां परत्याक कळोन आयलें की पप्पाक कॅन्सर जाला म्हणून. आमकां आयकूंक मस्त कश्ट जालें. देव एका वयरी एक आमकांच कित्याक कश्ट दिता गे म्हणून. पूण आमी देवाचेर भरवंसो सांडूंक ना. परत्याक आमी ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां परतें देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांच सगळ्यां रिपीट करनत आसल्या. आनी पप्पाचें रेडिएशन आनी किमो आनी पुरो जालें. आतां पप्पाय बरो आसा. आतां म्हज्या पप्पा आनी मम्मी दोगांय बरीं आसात. देवाक जावं हर्ग आनी होगळाप. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक, तशेंच आमच्या कुटुंबाच्यांक, आमच्या मोगाच्यांक, आमच्या फ्रेंड्सांक आनी पद्रेपांक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हर्गां जेजू, होगळाप जेजू, नमान जेजू, हालेलुया जेजू. देवाचेर परवसो दवरल्यार देव खंडीत जावन आमचें मागणें आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हांव आयडा. हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक ऑगस्ट म्हयन्यांत थ्रोट कॅन्सर जाल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तांणी आमकां मागता म्हूण बसयलें. तशें पप्पाचें रेडिएशन, किमो आनी पुरो बऱ्या तरान जालें. आनी 2-3 म्हयन्या उपरांत पप्पाक आनी एका सायडीक ताळ्यांत दुखोवंक सुरू जालें. तशें डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार तांणी CT स्कॅन, बायोप्सी आनी पुरो केली. रिपोर्ट पुरो नॉर्मलूच आसलो. जाल्यार ताका दूख आसली. तर डॉक्टरांनी मस्त ट्रिटमेंट आनी पुरो केलें. जाल्यार ताची दूख उणी जावंक नातली. 1.5 म्हयन्या उपरांत डॉक्टरांनी सांगलें की परत्याक हेवटेन बायोप्सी करीचें म्हणून. देखून आमी सांगलें की ऑलरेडी 2 बायोप्सी जाल्यात. आतां परते आनी बायोप्सी केल्यार ताका खावंक जेवंक मस्त भोंग जातलें म्हणून आमी डॉक्टर लागीं उलयलें हांव. पूण डॉक्टरांनी परत्याक गमटेच्या बैल्या कुशीन ताणें बायोप्सी करून पळयलें जाल्यार रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आसलो. डॉक्टरांनी आमकां सांगलें की भितरल्यान कितें ग्रोथ आसली बरी भोगता. परत्याक हेवटेन बायोप्सी करून पळयचें. एका जाल्यार कितें रिपोर्ट पॉझिटीव जाल्यार तसो वॉयस बॉक्स काडीचें, ऑपरेशन करून आनी ताका उलोवंक जावचें ना म्हूण सांगलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. आमी देवाचेर पुरो भरवंसो दवरून परत्याक बायोप्सी केली. पूण पप्पाची बायोप्सी पुरो नॉर्मल आयलो. आनी बायोप्सी करतना कळ्ळें की ताणें कालें केल्लें तें शिरकोवन ताचे वरवीं ताका इन्फेक्शन जाल्लें म्हणून. देवान येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर हांव देवाक हर्ग आनी होगळाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या ह्या मिसाव्या वावरांत तांकां देव बळ भलायकी दिवं दी म्हूण मागता. देव बरें करूं.